IPLातल्या उन्मादाचो फायदो घेवपा खातीर डबल ट्रबल स्पोर्ट्स क्लबान दिवचल प्रीमियर लीग ही थळावी क्रिकेट सर्त घडोवन हाडल्या। इंडियन प्रीमियर लीगचे नमुने तयार केल्ले हे सर्तीचो वाठारांतल्या तरणाट्यांक क्रिकेट प्रतिभेक एक माची दिवपाचो हेत आसा। दिवचल नगरपालिका वाठारांतल्या 120 प्रतिभावान खेळगड्यांची बोली लावपाक 10 पंगडांनी वांटो घेतलो। 2 दिसांची ही सर्त 18 आनी 19 मे दिसा दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचेर जातली। IPL फॉर्मॅटाचे अनुकरण करून तळागाळातल्या पावंड्यार ह्या खेळाचो प्रचार करताना भाग घेवप्यांमदी स्पर्धात्मक भावना निर्माण करपाची आस्त आयोजकांक आसा। आम्ही येता 18 आणि 19 तारखेक डबल ट्रबल हो दिवचलचो एक नामवंत क्लब आम्ही IPLच्या धर्तीचेर एक सर्त आयोजित केल्या क्रिकेट मोग्यां खातीर आनी आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो दिवचलकारा कडल्यान। 10 वेगवेगळे ओनर्स हांगा आयले, हांगा प्रॉपर ऑप्शन जाले। दिवचलच्या सगळ्या खेळाडू नवीन जे खेळाडू आसात तशेंच आदले खेळाडू आसात तांकां हातूंत आपली कला दाखोवपाक मेळटली आनी तातूंतल्यान आनीकश्यो सर्ती घडटल्यो अशी आमी आशा बाळगता। ताच्या खातीर तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की दिवचलच्या आयकॉनीक अशा शिवाजी ग्रावंडार येता 18 आनी 19 तारखेक डबल ट्रबल दिवचल हांच्यांनी आयोजीत केल्ल्या ह्या सर्तीक तुमी येवचे आनी व्हड्या उमेदीन क्रिकेटची जैत करचे। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीष परब आनी संगीता ओली।